is precious. King of glory, come and worship. Royal priesthood, come and praise Him. Holy nation, worship Jesus, our Redeemer. It is precious, King of glory. Hallelujah. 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 You're worthy of praise. Hallelujah. Hallelujah. All glory belongs to you. Hallelujah. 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 Naman Korea. Naman Korea. Stuti Mahima. Stuti Mahima. Aradan ko. Aradan kur povisbi studi Jesu, studi Jesu. Taro kamcho mola dikto moimi undrasa. Hallelujah. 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 Once again, hallelujah. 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 Mahima Tuka Favo, Honor and Man Tuka Favo, to Devan, to Doni Mozo, to Adar Mozo, to Bol Moji, to Sukti Moji, to Gargan Tuka, Mahima Tuka, Din Vastuka, Atani Sunaka, Dunia Dunia, Raya Charaya, Sur Pudvidar Bapa, Sur Pudvid Shizu, Sur Pudvidatmya. We are worthy of praise. Worthy of praise, Mahima,
महिमा तुका सगळो मान आनी वडवी सगळी पदवी तुका हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, you are here to glorify your name. तुका वाखाणू, तुका दिनवसूं, तुजी स्तुती महिमा वाखणे करूं हांगा आमी आसा. सर्वेस्पराची स्तुती, ताची महिमा सदांकाल हांव गायतलो. सर्वेस्पराची महिमा सदांकाल गायतलो. I will praise your name among the nations. सूर पोरसामदी हांव तुजी वाखाणी करतलो. सूर पोरसामदी हांव तुजी वाखाणी करतलो.
Hallelujah. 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 मोगाचे न्हू ल्हानसो नियाळ आमी करता हांव देवाच्या उतराचेर. Matthew chapter 13 verse 47 to 50. मातेवाचें शुभवर्तमान 13वा आवेसूर वडी 40:7 ते 50. देवा उतर आयकुया. तशी सर्गीचे रास अशें म्हणून येता. एक रापूण दोरयान मारल्या उपरांत ती सगळ्या जिन्सांची मासळी धरता. ती बोल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासळी पांटल्यांनी घालतात आनी उपकारान ती भायर उडयतात. काळाचे संपन्नेक तशेंच जातलें. देवदूत भायर सरतले आनी बऱ्या मनशां मदलीं नुस्त्यांक कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या आगट्यान उडयतले. थंय ती रुदन करून आनी दान किल्लो करून आसतली. देवाची उतर. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचे न्हू मातेवाचें शुभवर्तमान 13 आवेसूर जायते ओपारी आनी ह्या ओपारी वरवीं जायती शिकोवन केळी भाशेन सर्गीची शिकोवन. आयज ही ओपार हांव नको तुमी केन्ना तरी एक पावट नुस्तें मारूंक गेल्या जाल्यार गेल्यार पावल्या थंयसर नुस्तें कशें धरता तें पळयलां. पागेल म्हणटा केन्ना मारलां पागेल. केन्ना एकसार वचूंक जाय. कोण तो फ्रेंड बी आहा जाल्यार वचूंक जाय. आय लायक टू गो एंड सी ऑब्जर्व एंड देन आय एम लर्निंग बेटर वर्ड ऑफ गॉड. तशें हिंगा आयकल्लें वेता. थिंगा वेता तूं कुमार म्हणल्यार कुमार कसो मडकी करता. नुस्तेकार आमी डेजर्टान रावना. आमची सोर भोंवतणी दर्या. समटायम वी हॅव टू गो एंड लर्न. पावडे न्हू जायते बडे हांव ट्राय करतलो 2 पावट तरी पावलां हांव तें नुस्तें कशें मारतात. आनी तें नुस्तें मारपाक बावडे न्हू रापूण ओडल्या उपरांत सगळें नुस्तेंच पडना. नुस्त्या खंयचे चड कसरो बडयो कांटे खुंटे सगळे आमी दर्यान उडयता ते आमचे दर्या न्हंयो सगळ्यो पोल्युटेड. सगळो वेस्ट आमच्या दर्यान सगळो वेस्ट. आनी तो वेस्ट सगळो आदी म्हाका रापणेक सगळें नुस्तेंच पडटालें. कित्याक दर्यान फक्त नुस्तें जाल्लें. आतां दर्यान नुस्तेंच न्हय. आतां म्हाका चड आमगे गार्बेज तितून पडल्या. प्लास्टीक बॉटल सगळो वेस्ट. आदी ते दर्या देगेर रावपी तांकां तो दर्या म्हळ्यार तांचें पोट, तांची ग्रेसकाय, तांचें व्हडपण, तांचें दादसपण आयज आमकां तें पडून गेलें ना. आयज पडून गेलें ना. पूण दर्यान रापणी मारले उपरांत चड गार्बेज जाल्यार चड गार्बेज पडटली. दर्यान चड नुस्तें जाल्यार चड नुस्तें पडटलें. आनी थोडे पावटी हॉरिबल तें साफ करपाक हांव सांत इस्तेवा आसलो. तशेंच ते माणशीर ते कितें म्हणटा तेका जाळ घालतात. एका दिसा जाळेन जायतें नुस्तें. एका दिसा जाळेन सगळें गार्बेज तें साफ करपाक तें नुस्तें लेगून नाका म्हणपाचें. कित्याक तें कोण साफ करतलो. एक नुस्तें आहा जाल्यार 10-12 हे सगळे गार्बेज ते सोडूंक जाय नुस्तें खंय आहा तें. आनी ते थोडे फावटी वाजेतात. कितलें म्हूण साफ एक नुस्त्याक हें कितलें म्हूण साफ करतले. पूण ही ती गजाल संवसाराची. बावडी न्हू देवाचें राज. देवाच्या राजान दोनी भाशेचे मनीस आसात.
दोन्ही भाशेचे मनीस आसात. हे देवाच्या राज्यान बरे मनीस आसात आनी वायटूय मनीस आसात. हे बरे आनी वायट हांचे भितर अंतर जातली. जायते फावटी न्हू आमचें मन कितें आसतना ती मिसा केनात, ती मागणें करनात, ती बरी न्हय पूण ती बरी आहात पळय. ताणें सगळ्यांक फटयलें, सगळ्यांक नाडलें, सगळ्यांचे चल्लें, दे आर हॅपी. तांचे भाशेन जालें बरें अशें बी केन्ना केन्ना आमकां दिसता. पळय न्हू तांगेर पळय, ताची भलायकी पळय आनी म्हजें पळय. दॅट इज नॉट अ एंड, दॅट इज नॉट आवर डेस्टिनी, दॅट इज नॉट अ फायनल प्रोडक्ट. बावडी न्हू निमाणें जोडटी जातली, जोडटी जातली आनी जोडटीक एक एकट्यान उबें रावचें पडटलें. एक एकट्यान कितें बाबणो ही झाड म्हणल्यार कितें, हे नेट म्हणल्यार कितें? देवाचें राज. देवाच्या राजान सगळे आहात, सगळे आहात, सगळे हे नेटान आहात आमी. बरी तशी वायट, बागीन तशी पातकी, घातकी, चोर, नागोणें, फुटींग सगळीं ह्या नेटान आसात आमी. ह्या देवाच्या राज्यान सगळीं आमी जियेता. द किंगडम ऑफ गॉड बिलोंग टू एवरी वन, एवरी वन. सगळ्यांक ते नेटान रावचें पडटा. पूण नुस्तीं धरतात. नुस्तीं धरप तातूंत हांवें सांगला ते भाशेन दोनी भाशेचें नुस्तें आसा. आनीक थोडे फावटी नुस्त्या भाशेन पूण नुस्तें न्हय असले थोडे जीव आहात. नुस्तें न्हय पूण नुस्त्या भाशेन पूण नुस्तें न्हय. पळोवपाकूय नुस्तें येतात, आमी नकळो. आनी एक सांग म्हणलें एका रापणकारान विचारलें, अरे हें नुस्तें बरें दिसता मरे. ना ना फादर, तें नुस्तें खावपाचें न्हू, इट्स पॉयसनस, खावपाचें न्हू तें. म्हणे हें नुस्तें हांवें केन्नाच पळोवंक ना बाजारान. ताका लागून पळोवंक ना. कित्याक हें नुस्तें खावपाचें न्हय. हें नुस्तें खाल्लें मनीस मरोंक शकता फादर, इट्स पॉयसनस. तूं बाजारान कसो पळयतलो? आयज तूं हांगासर आयला देखून हें नुस्तें तुवें पळयलां. तें नुस्तें हें नुस्तें हो जीव पळय आसा तो बाजारान पळोवंक मेळचो ना. पूण भाव न्हू, हे संवसारान जियेता आसतना हे नेटान बरें तशें वायटूय आसतात. तुज्यान हे देवाच्या राज्यान बरो कसो जीव येता आनी वायटूय कसो जीव येता. दोनी आसात. मगाचें न्हू वेळ असलो येतलो पयलेच तें दर्यान नुस्तें साफ करूंक जायना. दर्यान नुस्तें साफ करूंक जायना. हें नुस्तें साफ करूंक तें सगळें रापणेन घालूंक जाय. तशें बाबडी न्हू एक वेळ येतलो साफ करपाचो. एक वेळ आसा नुस्तें दवरपाचो, एक वेळ आसा नुस्तें साफ करपाचो, सेपरेट करपाचो. म्हणटकूच निमाणी सगळ्यांक ही जाप दिवची पडटली. एका उतराची, एका कन्येची आमकां निमाणें जाप दिवची पडटली. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सदांच आमकां उडगास करताली. चार वस्तू आमी मनान दवरूंक जायो. चार वस्तू आमी मनान दवरूंक जायो. एक, आयज ना फाल्यां हांव मरतलों. ह्यो चार वस्तू निमाण्यो. आयज ना फाल्यां हांव मरतलों. आयज ना जाल्यार फाल्यां मरतलों. आनी फाल्यां ना परवां एक सांग मरतलों. दुसरी वस्त म्हजी सुट्टी जातली. देखून एक उतर हांव नकळो चिंतनाची कितली जातली ती. आमच्या मनान कितली चिंतनां येतात. आनी पळय सांगलां तुमकां नियरली पर डे 65,000 thoughts and mostly that they are negative. How God will remember and how we will remember, I don't know. The thoughts come and thoughts goes. विचार येतात आनी विचार वेतात.
पूण कन्याची श्योर एका उतराची आमकां झट्टी दिवची पडटली. आनीक तिसरी वोस सर्ग नाजाल्यार एमकॉम. फादर हे शेमाय गेल्यो खाणयो कितले म्हण आयकले रे फादर आमी. सो मेनी पीपल आर सेइंग दिस इज स्टोरीज ऑफ नानास एंड नानीज. नो, दिस स्टोरी ऑफ नॉट नानास एंड नानीज. दिस अ फॅक्ट. दिस अ डेस्टिनी ऑफ ह्युमन बींग. कित्याक आयज ना फाल्यां हांव जल्मता तो मरतलोच. दिस अ फॅक्ट. दिस एटलीस्ट रियालिटी. म्हणटरी बाबा न्हू एकट्यान आमच्या कन्याची निमाणी झट्टी दिवपाक जाय. हे संवसारांत कितले वर्सां कोणाची 2, कोणाची 3, कोणाची 10, कोणाची 50, कोणाची 60, कोणाची 70 आनी बरी मेळ जाल्यार 90 आनी 100. म्हाका निमणे म्हळ्यार मनशां मेळ्ळ्यान आनी एका गांवांत हांव आसलो. त्या गांवांत आय वॉज हॅप्पी. 100, 101, 102 आनी 103. कुमन्या दिवपाक उमेद दिसताली म्हाका तांकां पळोवपाक. 100, 101, 102, 103. आनी दे आर सो स्ट्रॉंग. आनी तांकां पयल्या उपरांत न्हू एक देवाक आर्गां. पूण आमची नको कितलीं वर्सां उरतलीं ती. पूण आयज ना फाल्यां मरतलीं आनी आमची झट्टी जातली. God will separate us from righteousness and the wicked one. म्हजी पावलां कसलीं. न्हू ह्या नुस्त्याची वपार धरून जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता. पयली वस्त गूड फीश. बरें नुस्तें म्हणटा तें रिप्रेजेंट द रायटियस. भाग्यवंती. कोण भाग्यवंती? दोज हू फॉलो गॉड्स वील. जी देवाची खुशी करता ती भाग्यवंत. आपणाची, घरकाराची, संवसाराची, हे संवसाराची खुशी करतात ती भाग्यवंत जावंक शकनात. मारिया देवाची खुशी करता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. ही आसा 26 चाकरून जावं म्हजी सवी तुज्या उतरा प्रमाणे. कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण जी देवा उतर आयकतात, देवा उतर काळजां दवरतात आनी देवाची खुशी करून येतात ती म्हजी भाव, म्हजी भयण, म्हजी आवय. म्हणटरी हू इज दॅट गूड फीश रिप्रेजेंट द रायटियस, दोज हू फॉलो द वील ऑफ गॉड. हांव म्हज्या जिवितान देवाची खुशी ओ म्हजी खुशी. हू इज दॅट बॅड फीश रिप्रेजेंट विकड. ती दे रिजेक्ट गॉड. ती देवाची खुशी न्हय. देवाचें मानामेन नाका, देवाचें उतर नाका, देवाची वस्तूंनी तांकां वेळ ना. तांकां आपल्या संवसारान, आपल्याच वस्तूंनी, आपल्याच एक धाकटो संवसार देव तितून ती गूल जाल्ली आसा. ती मनशां दोज हू रिजेक्ट द वील ऑफ गॉड, ती मनशां. बाबा न्हू निमाणी सुटी बायबलाची बरे भाशेन मेळ्ळ्या. मॅथ्यू चॅप्टर 25 माथेवाची शुभवर्तमान 'राष्ट्रांची जोडटी म्हणून मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 31 to 46 दोन भाशेन येवकार येता. कशी भाशेन येवकार येता? तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसुल्यांक म्हणटलो, देवाची खुशी करतले कितें म्हणटलो, म्हज्या बाबाचो आशिर्वाद घेतले न्हू. याज संवसार रुचल्या तुमकां तयार केल्लें राज
तुमची दायज करून घेयात. ही देवाची खुशी कोत्ता ती, देवाची खुशी कोत्ता ती. आनी दुसऱ्यांक म्हणटलो ताचे उपरांत दुसऱ्यांक म्हणटलो बस आनी ती म्हणटली केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेलो पळोवन तुका जेवण दिलें. पूण जे देवाची खुशी करतात ती ही मनशां. दुसऱ्यांक म्हणटलो शिराप पडलोल्यान शिराप पडलोल्यान म्हजी सोडसुली कोड सरात, म्हजी सोडसुली कोड सरात. बाबडी न्हू, देवाची खुशी करता ती देवाची भुरगीं आनी बरी मासळी. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावणू जाय जाणां म्हणटात अरे वायट केल्यार वायट जायना, बरें करून कितें मेळ्ळें तुका. ते सो मेनी पीपल स्टँडींग फॉर ट्रूथ, नथींग गूड कम्स. सगळे चुत्तात, सगळे फटयतात, सगळे तशेंच करून जियेतात. तुवें तशें जिये. केन्ना केन्ना म्हाका दिसता हांवें बी तशें जियेल्यार बरें. इट्स अ गूड वेज. बाबडी न्हू वाण हेतून म्हाका दिसता nearly 75 people on this way. आनी सर्गीची वाट तितली सोंपी न्हय. अशी दारवंड तो, अशी दारवंड. देवाची खुशी करूंक मातशें उशीर, देवाची खुशी करूंक लिटल डिफिकल्ट. पूण बाबडी न्हू, पूण निमाणी जोडटी आसा, निमाणी जोडटी आसा. दुसरें बरें नुस्तें स्वर्गार, वायट नुस्तें इफेर्न. हांवें तुमकां सांगलें हांवें पयली फावटी तें थोडें नुस्तें पयलें. आय नेवर सीन दॅट टायप ऑफ फीश, बट आय युजलेस मोटें सारकें पळोवपाक बरें दिसता. हांवें म्हणलें हें व्हरून पोसूं येता. ना तें उदचें ना फादर. आनी तें व्हरप म्हण जाल्यार पातोक फादर. तें कोणें चुकोन हारलें जाल्यार तो कोण मोत्तलो फादर. तेका लागून तुवें तें केन्नाच पळोवंक ना. बाबडी न्हू, फाल्यां निमाणी झोडटी जाता तेन्ना सासणाच्या उज्यान आमी लासूंक जाय. सासणाच्या उज्यान आमी लासूंक जाय. वॉट इज अ हेवन एंड वॉट इज अ हेल? हेवन इज द प्रेझन्स ऑफ गॉड. हेल इज द एबसेंस ऑफ गॉड एंड इज द प्रेझन्स ऑफ इवल. म्हणटकूच हे निमाणी झोडटी जाता तेन्ना आमकां एक एकट्याक रावता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पूण आयचो संदेश इतलोच. देर इज अ लास्ट जजमेंट. देर इज अ लास्ट जजमेंट. निमाणी जोडटी एक एकट्याक रावता. निमाणी जोडटी तुजी कात कसली, वॉट इज द कलर ऑफ युअर स्कीन हाचेर ना. तूं बरो दिसतालो वो बरो दिसनासलो हाचेर ना. तूं ग्रेस वो तूं गरीब, तूं खंयच्या गांवचो हाचेर ना. पावणू निमाणी जोडटी तुवें कितलें जोडलें आनी कितलें मोडलें ताचेर ना. निमाणी जोडटी इज नॉट बेस्ड ऑन युअर एक्सटर्नल अपियरन्सीस. भायले वस्तूंची दवरलेली ना. निमाणी जोडटी तुजे भितरल्या वस्तूंची दवरलेली आसा. युअर इनर बींग. कितें जेवलीं, खंय भोंवलीं हाची निमाणी जोडटी ना. निमाणी जोडटी तुज्या वागूनपणाचेर, तूं कसो जियेला ताचेर. हें जिवीत देव आमकां दिता. तें जिवीत फुडें व्हरूंक आनी ह्या निमाणी जोडटीक दर दिसाक देवाची खुशी करून जिवंक आशिर्वाद मागुया. आनी हें करूंक आमकांच देवाक ओपून दिवया.
देवा लागीं कळना असलें कांय ना. हे वेळार आमची चिंतना, आमची उतरां, आमची जिवीत देवाच्या हातान समर्पण करुया. Jesus, I surrender all to Thee, my freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Sogle Jesu समर्पिता कुशीन सुरा पेटुइदा Sodas muku tachir patium so yatayam cieta surva saudita surva saudita soglos maka survondara au sumorbita surva saudita surva saudita surva saudita surva saudita soglos maka survondara au sumorbita saudita surva saudita soglos maka survondara au sumorbita. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Lord, I surrender whole human beings
we are weak and sick. Bless us. Fill our hearts and mind with the Holy Spirit. Bless whole church, Pope Leo, all the bishops, cardinals, Archbishop Philip, Auxiliary Bishop Simon, all the priests and nuns, bless them. Lord, I surrender all the families. Bless them, bless their children, bless their work. Bless all the sick and weak. Bless all the lost way. Guide them, touch them, heal them. Lord, bless this parish. Bless all our youth members. Bless our government, all the nation. They may do your will. Every day, every moment, they may seek you. We may seek you, and we may do your will. Lord, I surrender this, my brothers and sisters, those who are praying with us, those who are praying together. Bless us. I surrender this day, my thoughts, my words, my desire. Lord, I surrender. Lord, I surrender, and everything I will do, I will say, I will think. I will glorify your name. Lord, be with me.